राज्यान एका वटेन झेडपीचे धुमशान चालू आसा. झेडपीचो आतां खऱ्या अर्थान प्रचार सुरू जाला, रंगत सुरू जाल्या. झेडपी सुरू आसतनाच गोंयची एकमेव महानगरपालिका ती म्हणजे पणजी CCP. ह्या CCPच्या इलेक्शनाचे आतां खंय तरी जे आतां जावपाचे आसा ती हळूहळू मुवमेंट आमकां सुरू जातना दिश्टी पडटा आनी ह्या फाटभुंयेर एक म्हत्वाचें विधान एका मनशा कडल्यान आयलें आनी ते मनीस म्हणजे आदले महापौर, विद्यमान सद्याचे कॉर्पोरेटर आणि गोयच्या CCPच्या राजकारणातले एक म्हत्वाचें नाव ते म्हणजे उदय मडकयकार. आयज उदय मडकयकार आमच्या बरोबर आसात उलोवपा खातीर. सर, तुमकां येवकार, तुमी आमच्या ह्या स्टुडियो भितर आयले. आनी हांवें जशें म्हटलें की एका वटेन राज्यान झेडपीचे नेटान चालू आसा आतां आनी एकमेव महानगरपालिका पणजी आनी तें इलेक्शन आतां खंय तरी मुखार आयलां तोंडार आसतना तुमच्या कडल्यान एक म्हत्वाचो स्टेटमेंट आयलो की आपूण आनी बाबूश परत एक जावपाक तयार आसात म्हणून. म्हणजे त्या अनुशंगान नेमके हो टायमींग जर पळयत जाल्यार लोकांक परत चर्चा जाली की परत आतां उदय आनी बाबूश म्हणजे तुमची एक जोडी अशी पळयता लोक CCPच्या राजकारणांत तरी. हें कित्याक अशें हें कित्याक? पळय तो स्टेटमेंट हो असो मुद्दम ठरोवन असो कांय जावना. आमची कावन्सील मिटींग आसली आनी मिटींग तसो एजंडा एक तर ती मिटींग लेट जाली, मातशें कमिशनर आनी मेयर लेट पावले म्हणून. आनी एजंडा व्हडलें कांय नाशिल्लें, ते एजंडा आमचे रोखडें पास जालें आनी मिटींग रोखडी काबार जाली. भायर आल्या बरोबर जे प्रेस उबे आसले तेंच्यांनी मिटींगेचे बद्दल विचारलें. ते हांवें जे मार्केटाचो नुस्त्याच्या मार्केटाचो इश्यू हांवें तो रेज केलो, तांकां सांगलो. आनी अकस्मात असो प्रश्न आयलो की येता ते मार्चान इलेक्शन आसा, तूं रावतलो काय ना? हांवें म्हणलें हांव रावतलो, कित्याक आतां हांव 60 वर्सां आसा आनीक दिसता की म्हाका आनीक टर्म रावचो कसो. तुमकां आतां 60 वर्सां? हय. पूण दिसना तुमी तशे. म्हणटकीर आतां इच्छा जाली म्हाका, म्हणजे इच्छा आसा म्हाका की आनीक एक टर्म रावचो म्हणून. मागीर तेणें प्रश्न केलो की बाबुशाच्या पॅनलाक काम म्हणून. हांवें म्हणलें हय. हितून कांय दुबाव ना की ह्या खेपेक हांवें डिसिजन घेतला की बाबुशाच्या पॅनलाक सपोर्ट करपाचो. जें कितें आमी राजकारण खूब पयलें 1984 पासून JB गोन्साल्वीस पयलीं आमदार जाल्लो तेन्नाच्यान आतां पर्यंत पयलींचें राजकारण आनी आतांचें राजकारणांत खूब तशें पयलें खूब फरक आसा. 84 आमी जेन्ना जाले तेन्ना आमचे लोक म्हणजे भट्ट्यान आनी चिंचोळ्यान वाड्यार बांयचे लोक उदक यूज करताले, नळ आसनासले. तेन्ना JB गोन्साल्वीस 4 पब्लीक हें घातले, टॅप घातले. म्हणजे तुका सांगता एक, आनी तेन्ना खूब काम करचें पडटालें. आतां हळूहळू कामां कमी जाल्या, म्हणजे अशी जी सार्वजनीक जी कामां आसता पळय ती कमी जाल्या. आतां घराघरान नळ जाले, घराघरान लायटीची कनेक्शनां जालीं, आतां घरा बरे रोड जाले. हो इश्यू जो पयलीं जो इश्यू आसतालो 30-35 वर्सां पयलीं आनी तो आतां खूब कमी जाले. तितकें मातशें काम जें कावन्सिलराचें काम आसता तितकें मातशें म्हाका दिसता तें कमी जालें. पणजेन तर आतां स्मार्ट सिटीचें काम जाल्ल्याक म्हाका दिसना आतां तें काम कोणाक कावन्सिलर व्हडलें काम अशें आसतलें अशें. पूण स्मार्ट सिटीचेर तुमी खूब आक्रमक भुमिका हांव घेतली उलयलां की पयलीं कामां पासून. सारकी जावना किंवा जायना म्हणून. स्मार्ट सिटीचेर हांव पयलीं पासून उलयलां, हय. आतांच न्ही. हांव मेयर आसतना उलयतां. मेयर आसतना तेंची कामां हांवें कितलींच बंद केल्लीं. आमी हरशीं जेन्ना हांव मेयर जालो तेन्ना हांव बाबुशी MLA ना आनी तेन्ना आमी ऑपोजिशनान आमचो कमिशनर हाडलो, तेंच्यांनी बसयल्लो हाडून. ताका इंस्ट्रक्शन आसलें आमची कांयच कामां करूं नाका म्हणून. अशा परिस्थितीन हांव तेंची कामां विदावट परमिशन जे रस्ते फोडटाले आनी कितें करताले हांवें ते तेंची कामां हांवें स्टॉप केलीं. तेंचे कडल्यान सांगलें आमकां तुमी परमिशन घेया, खंयचें काम केन्ना तुमी स्टॉप करतले, केन्ना काम कंप्लीट करतले, अशें करून आमी तेन्नाच्यान हांवें ती कामाची पद्दत पळयल्या स्मार्ट सिटीची. म्हाका ती लायकूच जावंक नासली. तो चौधरी म्हणून कोण आसलो तेजी अंदाधुंदी चालू आसली तेन्ना आनी तो कितकेशेच लाख खावन गेलो. म्हणटकीर तेन्ना आमी जो इश्यू रेज केल्लो तो फुडें कालांतरान अशें दिसलें की तो सारको आसलो म्हणून. जे आरोप आमी केल्ले चौधरीचेर, हांवें केल्ले, बाबुशानूय केल्ले, आमी आरोप केले चौधरीचेर, हो चौधरी हो सारको फीट ना म्हणून. आनी तो खरेंच जालें, कित्याक तो अर्दवट मागीर तो ताका काडलो आनी तो नाच जालो. आनी मागीर हें जें खापर आहा तें तुमी कोणाचेर फोडटा? स्मार्ट सिटी आतां म्हणटा की तुमी बरें सगळें जालां, पूण मदीं जी ही अंदाधुंदी जाली, तुमी आरोप केल्ले, हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार पळय स्टार्टींग पासून जे काम सुरू जालां पळय, खंयचो प्रोजेक्ट आसता पळय तो एका दिसान जायना. एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसता. पणजे खातीर कितें करपाचें, ल्हान अमावंट न्ही तो. जवळ जवळ 1300 कोटी खर्च केल्या म्हणून तेंचोच ऑफिशियल स्टेटमेंट आसा. 1300 कोटीचे हेजेशें ल्हानशें पणजे हितून काम करतलो जाल्यार ताका एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसता. त्या प्रोजेक्ट रिपोर्टा प्रमाणे काम जावंक जाय आसलें. तें स्टार्टींग पासून तें काम जावंक ना. खंय तरी ती चुकामूक जाली आनी तेतून तें सगळें फसत गेलें. एकदां गाडी घसरली ती घसरत गेली. ती आनी लास्ट पर्यंत सावरपाक जालें ना. लोकांक भरपूर त्रास सहन करचे पडले. कितकेशेच रस्ते एट अ टायम फोडले.
ते फुडल्या उपरांत आमी बोवाळ केल्या उपरांत मागीर स्वता हायकोर्टा जजाक रस्त्यार येवचो पडलो, पळोवपाक इन्स्पेक्शन करपाक येवचो पडलो. मागीर खंय तरी ती कामाची पद्दत जी आसली ती कोणाकूच लायक जावना. ती हांवें स्टेटमेंट केला, खुद्द आमदारानूय नाराजी व्यक्त केली, लोकांनी व्यक्त केली, लोकूय खूब बेजार जाले. म्हणजे हे स्मार्ट सिटीचे आमचे आरोप आसले ते आरोप म्हणजे ते आमचे सदां आसाच. ते लोकांक आमी अशें न्ही की आमी हांव बाबुशाचे पर्सनल उलयलो. पर्सनल आमी केन्ना उलोवंकूच ना, पर्सनल वेगळें आसलें, आमचे रिलेशन सदांच बरें आसले. एक लास्ट इलेक्शन सोडलें जाल्यार एक गैर समजूत म्हणूं येता की अशें कितें त्या टायमार जालें, कित्याक एक चक करून तें जालें आनी एक डिसिजन घेतलें की ना ह्या खेपेक हांव बाबुशा बरोबर आसचो ना. पण हे तुम्ही विधान केला, पण तुमचे उलोवप बीन जालें बाबुशा कडेन हे संबंधी काय हे तुमच्या मनांतलें इन्स्टंटली उलोवन गेले? म्हाका म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक आपल्या पॅनलाक दवर म्हणून हांव अजुनूय बाबुशाक मेळूंक ना. आनी बाबुशानूय म्हाका कांय सांगूं ना की बाबा तूं आपल्या पॅनलाक आसतलो म्हणून. हें तें असं कितें जालें, जस्ट एक सहज रिपोर्टरान विचारलें बाबुशाच्या पॅनलाक आनी ते हांवें म्हणलें आनी ते एक इशू जालो की हांव बाबुशाचे फूल. पूण हांव म्हाजें स्टेटमेंट अजुनूय आसा की ह्या खेपेक हांवें डिसिजन घेतला की बाबुशाच्या पॅनलाक सपोर्ट करपाचो. आतां हांव त्या पॅनलाक आसतलो काय ना तें कंप्लीट डिपेंड आतां बाबुशाचेर आसा. बाबुशान ठरवपाचें. तुम्ही आतां तुमचे वतीन हे भुमिका मांडल्या, हय हांवें डिसिजन तेणें घेवप. डिसिजन बाबुशान घेवप न्ही, तेजे पॅनल म्हणटकच तेणें घेवप. लास्ट टायम हांव तेजे पॅनलाक आसलो, पयलीं पॅनलाक आसलो. नो, हाचे वयल्यान एक अशें जाता की आमी राजकारण जेन्ना म्हणटा तेन्ना राजकारणात बदल हो राजकारणाचो स्थायी भाव. बदल हो जाता राजकारणा भितर, बट बदल एक आसता आनी पलटी म्हणून एक आसता. बदल आनी पलटी हेतून भितर खूब डिफरन्स आसा. सो तुमचो आतां हो बदल म्हणपाचो काय पलटी म्हणपाची? पळय, पलटी हांवें खंयच मारूंक ना. म्हाका काँग्रेसीन व्हेलो म्हणजे काँग्रेसीन म्हाका आश्वासन दिलें की तुका तिकेट पणजेच दिता. त्या प्रमाणे कामूय केलें. लास्ट म्हणटा काँग्रेसीन म्हाजो घात घेतलो. तेंच्यांनी तिकेट दिलें ना, भलत्याकच हाडून तिकेट दिली, तो एक इतिहास जावन गेलो. आतां तेजेर उलोवनी आनी काय करून हें ना. पूण खूब दुखवलो तेन्ना हांव की म्हाका तेंच्यांनी इतकें प्रॉमीस केलें, इतकें सगळें सांगलें, इतको भोंवलो हांव, काम केलें हांवें. आनी ज्या टायमार म्हणजे सामकें लागीं पावता त्या टायमार अकस्मात मनान नासलें, चिंतनासतना म्हाका तेंच्यांनी म्हाजो घात घेतलो आनी एल्वीस गोम्साक हाडलो आनी दिलो. तेन्नाच्यान म्हाका तें काँग्रेसीची धोरणूच पटलें ना. बाबा तुमी हाडटा सोडटा अशें करून. म्हणजे हो एक तुमचो विश्वासघात जालो म्हणटा. विश्वासघात जालो. सो जेन्ना काँग्रेस आनी बाबूश कंपेर करता, बाबूश उतराचो मनीस म्हणटा तुमी, कितें इतले वांगडा तुमी आशिल्ले, मदीं वेगळें राजकारण जालें, पूण एक बाबूश म्हणून तुमचें मत कितें? बाबुशान एक कितें एक उतर दिलां तें सदांच पाळ्ळां. अशी एक तेजी हें काय आसा, बाबुशान एकदां उतर दिलें म्हणजे तुजें काम जालें कशें. तेणें हय म्हणूंक जाय. जो पर्यंत हय म्हणना तो पर्यंत कांय गॅरंटी आसना, पूण एकदां तेणें हय म्हणलें मागीर तो उतर पाळटा. हे सगळे जाण जाणा. आनी त्या तो अनुभव आसा, आमकां अनुभव आसा. तेणें एकदां हय म्हणलें काय ना, चल तूं हे सुशेगाद रावपाक की बाबा तुजें काम जातलें म्हणून. हो तेजो एक अनुभव आसा आनी तेणें तें त्या प्रमाणे केलां. आतां पळय, राजकारण म्हणल्यार एक मतभेद हो आसताच. मतभेद तसो तो तयार जालो निमाणें लास्ट इलेक्शनाक. हांव तेज्या पॅनलाक रावन जिखलो. तेणें म्हाका मेयरूय केलो. 2 टर्म हांवें मेयर म्हणून हे केलें. सेकंड टर्म व्हडलें आमकां कोविडा खातीर काम करूंक मेळ्ळें ना, आख्खे वर्स तितून गेलें. पूण 2 वर्सां एक तें नांव मेळ्ळें, पणजेचो एक राजधानीचो एक मेयर म्हणून, महापौर म्हणून एक नांव मेळ्ळें. तें फक्त एक बाबुशाच्या खातीर. म्हणजे बाबुशान ती म्हाका संदी दिली आनी हांवें तें म्हाज्या प्रमाणे हांवें तें काम केलें. तुमी आतां जशें म्हटलें की तुमकां संदी मेळ्ळी की एक मेयर म्हणून काम करपाचें, आनी लोकूय अशें म्हणटात की तुमी मेयर म्हणून जें काम केलें, म्हणजे ते पणजे भितर न्हू पुराय गोंयभर सुद्दां ताची चर्चा जाता, एक बरें काम करता तुमी धडाडीन म्हणून. आतां तुमी मेयर ना, सध्या तुमी कॉर्पोरेटर म्हणून आसा. पयलींची पणजे म्हणजे चड वर्सां पयलींची म्हणना हांव, कांय वर्सां फाटींची पणजे आनी आतांची पणजे, हातून भितर कितें तुमकां फरक दिसता? कित्याक उल्लेख हें विचारता, सध्या पणजेन भितर 18 जून रोड तुमकां खबर आसा, विरोधकांनी टिका केल्या की मसाज पार्लराच्या नांवान जो धुमाकूळ चल्ला ही खंय तरी एक चिंतेची गजाल. म्हणजे पणजे ही आमची राजधानीन जे जाता तो गोंयचोच चर्चेचो विशय किंवा तितलोच गंभीर विशय. हाजेर तुमचें मत कितें? पणजेचो पयलीं जी पणजे आसली, आमी शांत सामकी आशिल्ली पणजे. लोक 8 उपरांत धंदो लोकांचे बंद जाताले. लोक 9 पर्यंत सगळे लोक घरा पावताले. म्हणजे एक व्हडलें कितें पणजेन हें नासलें. एक मिरामार बीच दाणोपाल एक हें एंटरटेनमेंट पणजेन तशें कांय नासलें. जेन्ना कॅसिनोन एंट्री मारली तेन्ना पणजेची लायफ लायनूच चेंज जाल्ल्या भशेन जाली. आज तुमी 8 उपरांत त्या रोडार 9 उपरांत त्या रोडार तुमी एक सादारण एकटे मनशाक भोंवपाचें कोण डॅरिंगूच ना, बायल मनशाक, अशी परिस्थिती जावन आयल्या. तेतून हे 18 जून रोडाचेर लायनीन हे मसाज पार्लर जाले.
ह्या तर मसाज पार्लराक कोणें परमिशन दिला, ऑफिशियल तांकां परमिशन आसा, परमिशन ना कोणाक खबर ना. पूण लायफ लायन जी पणजेची जी एक लायफ स्टायल आसली ती पयलीं आसली आनी तुमी म्हणटा अशें. आनी आतां हितून भरपूर बदल जालो, ऑटोमॅटीक बदल जालो. लोकांकूय कुतूहल जालें, निर्माण जालें की बाबा स्पा रातभर कितें तरी करता. खंयचे एक स्पा 9 पर्यंत ओपन आसता, मॅक्झिमम एक 10 पर्यंत. रातचे 12, 1 पर्यंत ते चालू आसा. हितून कितें तरी चलता, हे कित्या खातीर तरी चलता. आनी हितून लोकल कोण ना. जे कोण भायले कोण येतात, ट्युरिस्ट येता कोण येता तेंचीच लायनी इथे लागता. लोकल कोण आमी अशें म्हणचे ना कोण लोकल थंय वचून लायनी लायता अशें कांय ना. ही आमची पणजेची जी जी स्टायल लायफ स्टायल आसली, पणजे पयलीं आसली, हेतून खूबच बदल जालो. एक पयलीं कॅसिनो खातीर जालो, एक हेच्या इथे स्पा खातीर जालो. म्हणजे लोक त्या नदरेनूच हांगा पणजेन येवंक लागले आनी त्या नदरेनूच पळोवंक लागले पणजेन अशें चलता काय, पणजेन प्रस्टिट्युशन चलता काय, पणजेन कॅसिनोच्या निमतान भायर बाकीचे धंदे चलता काय, हे एक निर्माण जालें. आनी थंय लोकांक एक हें जालें की लोक शांततेत काय नासले पळय, पणजी शांत कशी आसली ती डिस्टर्ब जाली सगळी. हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार आमी सगळेच म्हणपाचें न्ही. जे कोणें पयलीं कॅसिनो हाडले, कॅसिनो कोणें हाडल्या उपरांत ते काडपाक व्हेरी डिफिकल्ट. आमी पयलें आमचे स्टेटमेंट आसले ना, आमी तेन्ना एन्क्रोचमेंट काडपाक गेलो हांव मेयर आसतना फुटपाथीचेर हेंचे. पूण तेंची लॉबी जी इतकी पावरफूल आसा न्ही, तेंचे हांगा कांय चलना कोणाचें. वयरसान तेंचे चलता. इतकी पावरफूल लॉबी ती, तूं कांय करूं शकना. तूं केदो व्हडलो हांगा पणजे गोंयान पावरफूल आसूं तूं कांय करूं शकना. तेंची वयरसान लॉबी पावरफूल आसा म्हणून ते कोणाक केअर काडना. हे कॅसिनोवाल्याच्यान तुका कितें आसा, आतां तेंकां कायद्यान फूल प्रोटेक्शन मेळ्ळा न्ही. तुका तितकी इजी ना. फाल्यां तुवें गोवोरमेंटान जर ठरयलें हें बंद करपाचें, तशें ताका फर्म डिसिजन जाय खूब. आनी तें बंद करपाक आतांच्या काळान म्हाका दिसता तें खूब डिफिकल्ट. कित्याक तांकां जी परमिशनां जी आसा सगळी मेळ्ळ्या, ते कायद्याचो आदार घेवन आसा. फाल्यां कोर्टाक सुद्दां एक दिसता की डिफिकल्ट जातलें तेंचें तें स्टॉप करपाक. हे पयलीं पासून जावंक जाय आसलें. हे धंदे पणजेन जावंकूच जायनासले. हे पणजेन जालें सुरू. सीसीपी इलेक्शन आमचो हो आतां सगळो विशय आसा तो सीसीपी इलेक्शन हो केंद्रबिंदू. सीसीपी इलेक्शन म्हटलें काय दुसरे वटेन उत्पल पर्रीकारानूय तयारी दाखयल्या. ताणें सांगलां की आपले पॅनल आपूण देंवयतलो म्हणून सीसीपीन भितर. इतले वर्स तुमी राजकारणा भितर आसात. पणजे पयला राजकारण, तुमी ताळगांवूय राजकारण पयलां. उत्पलाक हें शक्य जातलें पणजेन भितर बाबुशाक टक्कर दिवन सीसीपी भितर आपली सत्ता हाडप? आमी जेन्ना पळय मेन पयलीं उत्पलाच्या फाटल्यान मनोहर पर्रीकाराचें नांव आसा म्हणून एक उत्पलाक एक इम्पोर्टन्स आयलें. आमी केन्नाच मनोहर पर्रीकार इतकें राजकारण आशिल्लो केन्नाच आमी आयकुना की तेणें आपल्या भुरग्यांक पॉलिटिक्सान हाडटलो म्हणून. जावं खंयच तांकां एक पोस्ट दिलें ना, जावं पार्टीन काम करपाक तांकां संदी दिली ना. बाबा कोणी कितें करता, आपल्या भुरग्याक बी हाडटलो जाल्यार एक पार्टीन बी हाडटा, लॉन्चिंग करता, पार्टीन काम करता, पोस्ट दिता, कांयच केलें ना. जेन्ना हें मनोहर पर्रीकाराचें निधन जालें तेन्ना अकस्मात एक इलेक्शन सोडल्यार दुसऱ्या अकस्मात उत्पलाचें नांव आयलें. आतां तेज्या फाटल्यान वलय निर्माण कशें जालें की तो मनोहर पर्रीकाराचो पूत. बरोबर. तेजें काम तशें पळयत जाल्यार पणजेन झिरो आसलें, कांयच नाशिल्लें. आतां तेणें उत्पलान आपल्या बापायच्या त्या इमेजी प्रमाणे काम करूंक जाय. अजुनूय तशें तें काम तेज्या प्रमाणे जावंक ना. बापायची इमेज कशी आसली, आज जर एग्जाम्पल पणजेन जेन्ना स्मार्ट सिटी खातीर रस्ते फोडलेले, खड्डे काडलेले, हो जर बापूय जर तेजो ओपोजिशनान आसलो तो खड्ड्यान न्हिदपाचो. तो खड्ड्यान न्हिदपाचो आनी उपोशणां करपाचो. म्हणजे गव्हर्मेंटाक तो सारको जाम करपाचो सारको. तशें उत्पला कडेन जावंक ना. इश्यू आसले, इश्यू खूब आसले. इश्यू नासले न्ही बाबा, इश्यू खूब आसले. पूण इश्यू तेजे रेज करपाक तशें जालें ना. आतां अप टू लोकांचेर, कित्याक फाटल्या खेपे ताका वोट पडले. हांव म्हणटा कितें वोट पडले ताका मनोहर पर्रीकाराच्या नांवाचेर आनी जे बीजेपीचे जे पयलींचे कार्यकर्ते आसले तांकां एक तेजे पर्रीकाराचे हेजेर हें आसलें. आतां उत्पलाचेर आसा तेणें प्रूव करूंक जाय की आपूण पणजे खातीर अदृश्य शक्ती आसली फाटल्यान. तेन्ना बाबुशाच्या अगेन्स्ट हांवें काम केलां म्हणटा ऑटोमॅटीक तुमकां काँग्रेसीनूय तिकीट दिवना. म्हणटच मागीर तो त्या रागान हांवें काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक तो सपोर्ट करूंकूच ना. उत्पलाक केल्लो भितरल्यान हांव एग्री जाता, केला आमी ना. म्हणजे हांवें उत्पलाक तेन्ना सपोर्ट केला, कित्याक हांव बाबुशाच्या अगेन्स्ट केला. तालिगांव हांवें टॉनीक सपोर्ट केला तेन्ना हांवें केला. आमचे मळ्यान भागान बी आमचें खूब रिलेशन. आमी थंयच म्हणजे जल्म आमच्या भाटल्यान मळ्यान लागीं. म्हणजे आमी ते आमचे रिलेशन खूब. थंय आमी खुबशे आमी फ्रेंड्स आमचे खूब. त्या हितून आमी काम केलां. पूण आतां उत्पलाक प्रूव करूंक जाय की आपूण एक खरोच पणजेचो एक लिडर कसो जावपाक. आनी ताका एक संदी आसा. ह्या म्युनिसिपालिटीच्या हेका पॅनलाक तेणें एक तो 4 सुद्दां सिटां जर निवडून हाडली तेणें जाल्यार एक बाबा कितें तरी ताका कॅपेसिटी आसा. स्टँड आमकां दिसतलो तो आसा म्हणून जाय.
ओके. ते तेणें ते तितकी इझी ना, बरें मेहनत घेवची पडटा. अशें हम्म, राजकारणान हम्म. एका दिसान कोण नेता तयार पण तुम्ही जायना. म्हणता की फक्त मनोहर पर्रीकार ह्या नावाचेर उत्पल सत्ता हाडपाक शकना. ना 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 ते आतां मनोहर पर्रीकाराचें काम जावन गेलें न्ही. आनी लोक विसरले म्हणटा पर्रीकाराक. हांव विसरलें म्हणटा, पणजेचे- सगळे विसरलें म्हणना. पणजेचे तरी स्पेसिफीक. पूण अशें दिसता की थोडे लोक मनोहर पर्रीकार पळय गेल्या उपरांत कोणीय 4 दीस रडटा. सगळे कडेन तेच आसा. सदांच कोण रडत बसना. काळ हो फुडें वचत आसता, काळ बदलत आसा, काळ फुडें वचत आसा. फाटले दीस ऑटोमॅटीक फाटीं वता. आतां ते उत्पलाच्या हातीन आसा आपणें ते प्रूव करपाचें. आनी ताका ही संदी आसा प्रूव करपाक. आतां तो कित पर्यंत भावशाक टक्कर दितलो हे काळ ठरयतलो. म्हाका सांगा, सदांच आमी आयकलां भुरगेपण, म्हणजे आमी काय तेन्ना हे आसले, बट आमी आयकलां की बाबूश आनी पर्रीकार हाचे एक वेगळे तरेचे अंडरस्टँडींग आसले. सीसीपी इलेक्शन आनी ताळगांव पंचायत इलेक्शन धरलें काय, आनी तुमी म्हाका तेजो साक्षीदार धरना. हे कितें आसलें, लॉजीक कितें आशिल्लें? म्हाका कांय खबर ना, तुम्ही पूण खबर- आयकता ते गोश्टीक तशी तथ्य आसा. दोगी जाण एकामेकाक सपोर्ट करताले. हितून तथ्य आसा, तथ्य ना अशें न्ही. म्हणजे पर्रीकार जरी ओपनली दोगांयनी एकामेकाक सपोर्ट करूंक ना, पूण अदृश्य शक्ती म्हणटा पळय तशी तशी आसतली आसतली. एकामेकाची हय, फाटल्यान. दोगांची एक रिलेशन आसली ना न्ही. दोगांय एकामेकाक रिस्पेक्ट करताले आनी त्या प्रमाणे दोगांकूय पॉलिटिकल ते हेल्पूय जातालो. म्हणजे तो जो दोगां मदीं जे हें आसलें रिलेशन आसलें ते ताका दोगांकूय पॉलिटिकल फायदो जातालो. पॉलिटिकल फायदो. political अशें म्हणटाले फायदो. की पर्रीकार केन्ना तालिगांव मेतेर जावना ना, आनी बाबूश बाबूश केन्ना केन्ना पणजेन मेतेर जावना. जावना. अशे तरेचे ते हय, अंडरस्टँडिंग. बाबूश सुद्दां इलेक्शन रावला मनोहर पर्रीकाराचें निधन जाल्या उपरांतूच. तेज्या पयलीं तेज्या अगेन्स्ट तो रावूंक ना. पणजे रावलो रावना. तो सिद्धार्थाच्या अगेन्स्ट. बरोबर. फर्स्ट टायम सिद्धार्थाच्या अगेन्स्ट रावलो. सध्या तुम्ही सीसीपीन भितर हे दोनूच चेहरे म्हणटात, एक बाबूश आनी दुसरो उत्पल, सद्याक तरी. हय, पणजेन तशें आनीक कोण ना न्ही आवाज उठोवपी तसो आनीक कोण आसा, कोण ना. आतां कितें आसा, आवाज उठोवप म्हणजे कितें अशें न्ही की उगीच पर्सनल तुजेर टिका केली तो एका आवाज उठोवप म्हणप ना. खरेंच जर इशू आसा ते हे करूं, इशू रेज करूंकूच जाय. लोकां खातीर आसता, लोकांकूय पटूंक जाय बाबा हो आपल्या खातीर कितें तरी करता, आपल्या खातीर उलयता म्हणून. अशें न्ही की पर्सनल कितें उलयलो कितें ताका अर्थ आसना. राजकारण हे पर्सनल मतभेद आसता, पूण ते पर्सनल लेवलाचेर केन्ना कोणें घेवंक वचूंक जायना. पर्सनल सदांच हे वेगळें धरूंक जाय, राजकारण एकी कडेन धरूंक जाय. उत्पलान एक स्टेटमेंट मदीं केलो बर्थडे दिसा ताच्या वाडदिसाक की पर्रीकार हें नांव आजून थोड्या लोकांक नाका म्हणून, किंवा ते पर्रीकार हो मनीस, आडनावाचो मनीस राजकारणांत भितर नाका म्हणून. पर्रीकार हो जातलो जाल्यार पयलीं उत्पलान सिद्ध करूंक जाय न्ही बाबा आपूण तो बापायचो जागो घेतलो काय नाका म्हणून. तो जागो घेतलो जाल्यार भरपूर मेहनत घेवंक जाय. उगीच तूं बापायच्या नांवाचेर तूं तें फुडें सदांच चलोवंक शकना. तुवें तुजें स्वता प्रूव करूंक जाय. स्वता तुजी बाजू आसा, तुजी जमीन आसा ती तुवें ती घट करूंक जाय. पॉलिटिकल मॅच्युरिटी म्हणटा तुम्ही. मॅच्युरिटी आनी बापायचे गुण वेगळे आनी हेका हो केन्ना पॉलिटिक्सान नासलोच न्ही. बरोबर. अचानक आयलो ताका आतां संदी ताका आसा. ताणें ती प्रूव करूंक जाय. म्हणटा वदळच्यान उलयतना हांवें नोट केला. मनोहर पर्रीकार, उत्पल पर्रीकार मनोहर पर्रीकार जावंक शकना. आनी जातलो जाल्यार ताका भरपूर काम करूंक जाय. तशें तें एका दिसान जावपाचें काम न्ही. मनोहर पर्रीकार सुद्दां कितकेशेच वर्सां लागली आसतली आपलें नांव नॅशनल लेवलाचेर हें करपा खातीर. तितके ते एका दिसान तेजें नांव जावना. पयलीं ताका कोण वळखनासलो. पयलीं इलेक्शन पडलाय तो, डिफ्यूटूय जाला. एमपीचें इलेक्शन रावलो. हय, मागीर दुसरेंच तो निवडून आयला. पूण अशें न्ही की एका रातीन मनोहर पर्रीकार तयार जावना. तेणें मेहनत घेवन तें एक नांव तयार जाल्लें. तशें नांव हेणें तयार करूंक जाय. कित्याक बापायचें एक ताका ब्लेसिंग, नांवाचें ताका पाठबळ आसा न्ही. बरोबर. आनी लोकांची सहानुभूती आसा. मनोहर पर्रीकाराचो चलो अपूत मनोहर पर्रीकाराचो एका अशें करुया. पूण तेणें परत तूं बापायच्या नांवाचेर तूं वोट मागूंक शकना. वोट मागूंक शकना न्ही. सो तुम्ही तयारी, म्हणजे तुम्ही आता थरयलां, जरी 60 एज जाली तरी आपूण लास्ट टायम इलेक्शनां रावतलो सीसीपीच्या. 60 एज ही म्हाका दिसना की रिटायरमेंटाची एज कशी. आतां पळयत जाल्यार तूं आतां चर्चील आपूण परत रावतलो म्हणटा. चर्चिलाची एज काय 60 ना. तो म्हाका दिसता 75 क्रॉस जालो आसतलो. खुबशे जाणां अजुनूय म्हणटा की आपूण रावतलो. तशें म्हाका जर एक इच्छा आसा की लास्ट टायम हांव रावतलो म्हणून. कितलो अजुनूय हांव 100% हें ना की म्हाका रावतलो तसो म्हणून. आतां आनी बाबुशाचेर आसा. बाबूश आपले म्हाका पॅनलाक दवरतलो काय ना तेजेरूय आसा. कितलो वगत जाता वाट पळोवपाची बाबुशाच्या ना समज तेज्या मनान आसा तो म्हाका सांगतलोच. हय, तो सांगतलो. तेज्या मनान तशे मतभेद नासता, केन्नाय कॉल करून केन्ना कॉल. हय, केन्ना कॉल. आनी तशें म्हाजें रिलेशन आतां बरें आसा. हांवें तशें कितें फोन करता, कितें काम आसल्यार फोन करता ताका, फोनार सांगता ताका, हांव मेळटाय वचून ताका. तशें आमचें रिलेशन तशें आतां बरें आसा. हांव ताका मेळ्ळा, खूब फावटी मेळ्ळा. आतां ह्या 4 वर्सांक
आमचे खूब फावटी मेळप जाला, खूब फावटी हांव फोन करता हेका, फोनूय तो घेता, रिप्लाय करता, कितें आसल्यार काम सांग म्हणटा आनी कामाय करताय. म्हणजे हे आमचें आतां रिलेशन जे बिल्ड झाला. जे जाल्ले म्हणजे मदीं मदीं आमचे मातशें सामके डिस्टर्ब जाल्ले ते आमचे परत एक बिल्ड जाला, बरें रिलेशन बिल्ड जाला आमचें. सर तुमी आमच्या स्टुडियोन भितर आयले आनी खूब ह्यो सगळ्यो जापो ज्यो आमी तुमकां प्रश्न विचारले तेज्यो जापो तुमी दिलखुलासपणान केल्यो, त्या बद्दल आमच्या ह्या द वॉयसाच्या वतीन, आमच्या व्ह्युअर्साच्या वतीन आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात देव बरें करूं. दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.